ह्या गोंयचे जनतेन भारतीय जनता पक्षाक मॅन्डेट दिलेलें आसा. तेंचे 20 उमेदवार निवडून हाडलेले आसा. ताका लागून हांव रिपब्लिकन पक्षाच्या वतीन संपूर्ण गोंयचे जनतेचे हांव हात जोडून आभार व्यक्त करता. तशेंच हे निवडणूक खूब अटीतटीची आसली निवडणूक, कारण वेगवेगळे पक्ष ही निवडणुकीन सहभागी जाल्लेले आनी तेजे खातीर मतांचें स्पिटिशन जावपाची खूब शक्यता आसली आनी त्या पद्दतीन ती जालेली आसा. तरी सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते, रिपब्लिकन पक्षाचे कार्यकर्त्यांनी सगळ्यांनी जमोन काम करून भारतीय जनता पक्षाक परत एकदां संदी दिलेली आसा. तेजे खातीर हांव भारतीय जनता पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते तशेंच रिपब्लिकन पक्षाचे सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव अभिनंदन करता, तशेंच तेंचे आभारूय मानता. आनी खास करून आयज ही पत्रकार परिशद पेडणे मतदारसंघान आमी घेतलेली आसा, पेडणे तालुक्यान घेतलेली आसा. हेचें कारण अशें आसा की पेडणे मतदारसंघ हो एससी रिजर्व मतदारसंघ आसा.